बोरे भाऊ बहिणी भाषे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो बाळका जेजू ते मगाळ भावा बहिणीनो भुरग्यानो आणि सर्व भक्तिकानो बाळका जेजूचे फेस्त आचरण करूंक ह्या पूर्ण शेतांत आमी जमल्या आणि नोवेनाचो पयलो दीस आमी संभ्रमता आणि हो पयले दीस आमकां आमचे थंय स्वाद मनृता करूंक आमकां आपयत आसतना आमच्या सर्व भुरग्यां थंय ही वजना थंय हो स्वाद मनसो आत्मो बळादीक जावन ता निर्मळ जिणी जियोंक आमी ह्या बसोत आमी मागया जेजू म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत जसो आमचो सर्गीचो बाप पवित्र तशें तुमी पवित्र जायात ह्या उतरां मरिफात देव आमकां पवित्रपणाच्या जिविताक आपयता सांत पावलो म्हणटा तुमी नेनात की तुमच्यो कुडी जावन आसात पवित्र आत्म्याची मंदिरां देव आमच्या कुडींत वस्ती करता आसतना आमची चिन्नां आमच्यो करण्यो आमची कूड नितळ दवरूंक देवा लागीं मागया ह्या मरिफात देवाक समर्पिल्ले जिणे जियोंक आमकां साथ दितले ह्या सर्व तेन्या बसोतो ह्या मिसा वेळार आमी मागया जायते फावटी आमच्या चिंतनान आमी पाताक आदारला आमच्या चिंतना वयर आमी नियंत्रण दवरूना आमच्या करण्या मुखांत्र आमी पाताक आदारला कुडीच्या वडण्याक आमी भली जाल्या त्या सर्व पातकांची एक गडीभर उडास आमी हाडया दोळे दांपया पातकाची दूख धरया नितळ काळजा मनान इमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरया आमच्या पातकाची दूख धरून सांगता म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बोरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगड अपराध ह्या बसोत भगेवन सदां सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं Please
प्रार्थव्याम. सर आमची राधे या योक्रिस्ता मेजला पावून आमी हाडया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सडवण केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दोशी जावं आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरांत ताणें बसयलेले ह्या संतोशाचे संपूर्ण भरती जडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. सांग पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. हांवें कितेंय करीत म्हूण तूं म्हणशी, पूण हांव कितें करतां तें सक्कड म्हज्या बऱ्याक पडना. हांवें कितेंय करीत वय, पूण कित्यासूच हांव गुलाम जावचो ना. कान पोटा पासत आनी पोट काना पासत म्हणलें नीज. पूण हें आनी तें दोनी देव एक दीस नांस करतलो. कूड व्यभिचारा पासत न्हय, ती सोम्या पासत आनी सोमी कुडी पासत. देवान सोम्याक मात्र मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो न्हय, बगार आमकांय तो आपले सक्तेन उठयतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणान घे. तर क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे घेवन वेश्य स्त्रियेचे सांदे करयेत घे. बिलकुल नजो. वेश्य स्त्रियेक एकवडता तो तिचे संगी एक कूड जाता म्हूण तुमी नेणान घे. पवित्र पुस्तकांत म्हळां ती दोगां एक कूड जातेली. पूण कोण सोम्याक एकवडता तो ताचे संगी एक आत्मो जाता. तर व्यभिचारांतावन फळाफळ घेया. मनीस आदारता ते हर एक पाताक ताचे कुडी भायर तो करता. पूण व्यभिचाराचे पाताक आपलेच कुडी विरोध तो करता. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणान घे. तोच आत्मो तुमचे ते वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय, वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. देवाचे उतर हें. जिविताची वाट आमकां दाखय, सोम्या तुजी वाट आमकां दाखय. जिविताची वाट आमकां दाखय, सोम्या तुजी वाट आमकां दाखय. आत्मो मारता काळीज उल्हासता, तुजी कुटले गूण तुकाच आशेता. मोरणा पाताळान सांडचो नाय म्हाका, सोडचो नाय कुसोंक सोम्या म्हाका. जिविताची वाट आमकां दाखय, सोम्या तुजी वाट आमकां
Hallelujah, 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 hallelujah. Unter तुझे सोम्यामुचा उस्वार सांगती मुझे माटे निश्चित मुक्त सो दुनिया देवा प्रेरण दिंदी मुझे चिनिए हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमान तुका येसुमिया. जेजू पवित्रत्म्यान भरून यॉर्दान न्हंय तडी तावन पाटी परतल्या फरा त्यास आत्म्याच्या प्रेरणा खाल आरण्याक गेलो. थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देखून ते दीस काबार जातस ताका भूक लागली. तो वळ देवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हूण फरमाय. जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंडयान मात्र जियेना. उपरांत देवसारान ताका वयर उबान व्हेलो आनी खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दितां, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका तो हांवें दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवळाच्या शिखराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पाय पत्राक आदळनाशे ते तुका आपल्या हातांनी वखल धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी म्हळा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळन जातस देवसा थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवाचे उतार हे वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भावानो, भयणीनो, भुरग्यानो आनी जेजू बाळकाच्या सर्व भक्तिकानो, मोगाळ आनी स्वाद मनाचो आत्मो तुमकां दिला. एका फिरगजेंत फिरगज विगार आपल्या फिरगज कुटुंबाची भेट करनासलो आनी एका कुटुंबाक तो भेट दित आसतना कुटुंबाचो वडील ह्या विगाराक पळयले तक्षण म्हणटा, फादर, तुमी आमगेर येवचे नाका. म्हाका याजकांक देखल्यार जायना. आनी अशें जायतो आपलो याजकाचो कोडू अणभोग ताणें विगाराचेर वतलो. पूण विगार कितेंच जाप काडिना. त्या यजमानाची पतीन विगाराक भितर आपयता आनी उलयता. उपरांत विगार म्हणटा, आमी मागणें करया. आनी तो यजमान म्हणटा, तुमचें मागणें तुमकां जालें,
म्हणून कुडा भितर वेता आनी दार दामता. थोड्या म्हयन्या उपरांत त्या घरच्या धुवेक काजाराचो संभ्रम उदेता आनी विगाराक हो जोगतो अवकाश त्या येजमानाक बुज शिकोवंक त्या येजमान्याक समजून दिवंक पूण विगार कितेंच उलयना. त्या घरच्या धुवेच्या रोसाच्या संभ्रमाक विगार वेता आनी एका फिरगेजेन ताचें काजार जाता. विगाराक वेची गज नातली तरी थंयसर विगार वेता आनी ह्या मोरिफात आमकां सर्वांक देवान मोगाचो आनी स्वादमनाचो आत्मो दिला. ह्या मोरिफात आमी सर्वांनी तस्सू मोग हेरांत वचूंक आसा. आमचें स्वनियंत्रण करूंक आसा म्हणलें मोग तो शिकयता. आनी एक घडीत मोगाचेनो एकामेकाच्या मोगार पडले एक तारून जोडें. पूण लग्ना परवींच कुडीच्या ओडण्याक ती आकर्शीत जातात आनी त्या विशीं चिंतात. पूण धार्मिकांक भेटोवन आपणे घरचे सूख म्हूण वळखतात. नितळजिणी जियोंक फुडें सरतात. स्वादमना विशयांत उलयत आसतना जायत्यो घडितां तुमचे मुखार आमी दवरयेत. आमी खंयसर आमी स्वादमन इंग्लिशां म्हणटा सेल्फ कंट्रोल आसा करूंक. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो 8व्या अध्यायांत वळू 1:17 म्हणसर पवित्र आत्म्या विशीं जियोचे विशीं उल्लेख करता. थंयसर तो म्हणटा आमी कशें रक्तांबासा प्रकार जियेता पूण आमकां कशें देवाच्या आत्म्या विशीं जियोंक आपोवणें आसा म्हणले विशीं सांगता. वळ 26 सांगता रक्तामाशेच्या अपेक्षेचो फळ मरण. म्हळ्यार आमी केन्ना कुडीच्या रक्ता मासा प्रमाणे जियेता. आमच्या जिणेंत आमी संतोष होगडावन घेता. दूख आमच्या जिणेंत येता आनी निमाणें ताचो फळ जावन आसा मरण. पूण जो कोण आत्म्या प्रकार जियेता त्या देवाच्या नियमा प्रकार जियेता ताका संतोष मेळटा. जिवीत संपूर्ण जाता. जिवीत यशस्वी जाता आनी निमाणो फळ जावन आसा जिवीत वाळटा. देखून स्वादमन म्हळ्यार कितें मोगाचेनो? स्वादमन म्हळ्यार आमच्या बोगनाचेर आनी वोटण्याचेर नियंत्रण कंट्रोल दवरचेंच स्वादमन. आमकां विविध बोगनां आसात. मनीस जाल्ल्या एका व्यक्तीक जायतीं बोगनां संतोशाचीं, बोगनां दुखाचीं, बोगनां रागाचीं, बोगनां मोसराचीं, विविध बोगनां मोगाचेनो. पूण ती बोगनां व्यक्त करता आसतना स्वादमान कंट्रोल करूंक आमकां आपोवणें आसा. पेल्याच्या संबंधांत हांव जियेत आसतना स्वादमान हांवें दाखोवंक आसा. देखून त्या देण्या बसत मागोवंक आमी हांगासर आसा. बायबलांत स्वादमन दाखयल्ले आनी स्वादमन वगडायल्ले जायते व्यक्ती आसात. तेका मनशाची परिचय तुमच्या मुखार दवरता. पयल्यान स्वादमन वगडायल्लो तो व्यक्ती आसा दावीद राय. किरकोळ तो मनीस आनी त्या किरकोळ मनशाक देव राय जावन विंचता. आनी ह्या संदर्भार तो आपल्या रायपणाच्या वेळार उरियेच्या बायलेच्या पाडदिश्टेक तो पडता. पाडदिश्टेचेर ताचेर नदर तो घालता आनी तिचे लागीं तो प्रद्वार आदारता. तितलेंच थंयसर आखेर जावना. उरियेक लागड करचे मोरिफात केतना आपणाचें स्वादमन दावीद राय होगडावन घेता तो पातकाच्या काळोखांत बुडता. बायबलांत आमकां परत स्वादमन दवरले व्यक्ती मेळटात. तांचे पैकी एकलो जुझे. इजिप्तांत तो कारभारपण चलोवन आसतना फतिफराची पतीन ताचे लागीं येवन बलात्कार चलयता आनी ह्या संदर्भार आपणाचें स्वादमन तो दाखयता. ती ताका जैलांत घालयता तरी रागार तो जायना. आपणा तें तो देवाचो मोग व्यक्त करता आनी स्वादमाचे आपलो आत्मो तो राखून व्हरता. दानियल प्रवादी केन्ना नेबुकदनेझर राय दानियल प्रवादेक कैद करता आनी ताका बस्ट जाल्लें नाकासुरो आनी जेवण जेवंक तो बलात्कार करता आसतना
तो नियंत्रण करता ह्या मरेफात देवाक पयलो जागो दिता. बायबलांत स्वादमन केल्ले व्यक्ती विशीं उलयता आसतना खंडीत जावन आज वांजलाचे वाचप आमकां आनी एक व्यक्तीक प्रस्तुत करता. तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ताच्या ताळण्या विशीं आमी आयकलें. ताळण्यो मनशा जिविताचो वांटो मोगाचो न्हू, आनी ताळण्यो आमच्या संतीपणाच्या वाटेर एक अडखळ. विविध ताळण्यो आमकां आसात. ताळण्यो चिंतपाच्यो, ताळण्यो करण्याच्यो आनी ताळण्यो भोगनाच्यो, ताळण्यो कुडीच्या वंदवण्याच्यो. आनी केन्ना एक मनीस ह्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक सोलवता तो जिवीत होगडावन घेता. आनी जेजू क्रिस्त आमकां ह्या ताळण्याचेर कशें जैत व्हरचें म्हणलें स्पश्ट करता. जेजू देवाचो एकलो सपूत. ह्या संवसारी आपणाचें मिसांव काम तो प्रारंभ करता आसतना आमकां सावल देता. जेजूक ताळण्यो आसल्यो की आपल्या परगडचिने वेळार वय जेजूक ताळण्यो आसल्यो, पूण जेजू त्या ताळण्याचेर वयर पडलो की वय तो ताळण्याचेर जैत जोडटा. आनी ह्या प्रकार आमी ताळण्याचेर जैत व्हरूंक आमकां आपोवणें आसा. जेजूच्यो ताळण्यो लौकीक खाणा विशांत आमकांय जायते पिडा आसा मोगाचो न्हू. लौकीक खाणा वरवीं आमी चड मीत न्हिसतना मीतमेर तावन खेल्ले वरवीं आनी ताचेर मीत दवरूंक आमकां आपोवणें आसा. जेजूक ताळणी आयली देवाची परिक्षा करूंक. जायते आमकां भावार्था विरोध वचूंक जायत्यो ताळण्यो येतात. जायते विविध मनीस सवालां विचारतात भावार्था विरोध वेच्या विशीं. आनी ह्या संदर्भार त्या ताळण्या वयर जैत व्हरूंक आमकां आपोवणें आसा. जेजूक ताळणी आयली अधिकारा विशीं. आमकांय जायतो अधिकार मेळटा मोगाचो न्हू. ह्या अधिकारांत हेरांक चिडून धरूंक आमी पळयता. त्या दाळा थिस जेजूची ताळणी आमच्या अधिकाराचो स्वादमन करूंक आमकां आपयता आनी जिवीत यशस्वी जोडूंक आमकां आपोवणें आसा. जेजू बाळकाच्या सर्व भक्तीकांनो तर कशें आमच्या जिवितांत स्वादमन आमी हाडचें. पयलें आसा आमचे कुडी वयर आनी आमच्या चिंतनाचेर आमी स्वादमन आसा करया. सांत पावलून कोरिंथकारां बरयल्ल्या पत्रांत दुसरें पत्र 10 अध्याय 3 सांगता आमी अस्क सैमान जियेता तें खरें. आमची आतेरां रक्त मासाची न्ही बागार त्या दैवीक सक्तीची जायचे. केन्ना आमची आतेरां दैवीक सक्तीची जातात आमच्या वटण्याचेर आमकां जैत व्हरूंक जाता. परत एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5 अध्याय 18 सांगता सोरो पियोवन बेबदे जावचें सोन सोडा नाजाल्यार तुमचें सगळें जिवीत पिड्ड्यार जायत बदलाक पवित्रत्म्यान भरा. मग अशें न्हू सर्व वायट वंदवनाचेर जैत व्हरूंक सांत पावलो आमकां आपयता. आमच्या चिंतना ती बरीं जावं दीत. आमचें उलाणें तें बरें जावं दीत. आमच्यो करण्यो बऱ्यो जावं दीत. त्या प्रकार अत्म्या प्रकार जियोंक आमकां आपोवणें आसा. विविध तरांची तत्वशास्त्र आसात. तांतलें एक तत्वशास्त्र फिलॉसॉफी आसा चार्वाका फिलॉसॉफी. ही चार्वाका फिलॉसॉफी आजकालच्या संवसाराक जायती थाळ पडटा. चार्वाका फिलॉसॉफी कितें म्हणटा खा पिये गम्मत मार फाल्यां कितें करता तें आमी नेनाव. जायते फावटी आमी त्या चार्वाका फिलॉसॉफी बरी खा पिये गम्मत मार म्हळ्यार आमच्या कितें आमकां कुडीन भोगता आमकां कितें भोगना येतात त्या प्रकार जियेता आनी पथकांत सांबाळटा. दुसऱ्यान मोगाचें न्हू स्वादमन आसूं दी आमच्या पेल्याच्या संबंदांत जायते आमचे संबंद होगडयल्यात आमच्या स्वादमन सुकुल्ले वरवीं. म्हज्या कुटुंबांत स्वादमन आसूं दी, म्हज्या शेजारांत स्वादमन आसूं दी, म्हज्या वाड्यांत स्वादमन आसूं दी आनी पवित्र संतोश बरें जिणे जियोंक साथ जातलें. निमाणें मोगाचें न्हू स्वादमन आसूं दी आमच्या संपर्क माध्यमांत. ह्या कोरोना पिडे वरवीं जायतीं आमची भुरगीं युवजनां वडिलां आमी सामाजीक संपर्क माध्यमांत सडीत भुरल्यां ताचो वापर चडला आसता हाचें तें स्वादमन दवरूंक आमकां आपोवणें आसा.
तर मोगाचनो हें स्वाद मन आसा करूंक आमकां कोण कुमो करता. जुवोचो वांजेल 15 अध्याय 1 वड सांगता, तुमचे विणे कितेंच तुमी म्हजे विणे कितेंच करूं शकनात. देव आमच्या आदाराक येता, देव आमकां घट करता. पिलवी घरां बरयल्या पत्रांत 6 अध्याय 13 वड सांगता, म्हाका बोड दितल्या देवाचो हांवें सर्व संगती करूंक साध्य. देखून देव आमकां बोळ दिता स्वाद मनासा करूंक. देखून आमकां मोगाळ आनी स्वाद मनाचो आत्मो आमकां दिला. दुसऱ्यान मोगाचनो आमच्या जिवितांत मागण्याक सागो दिवया. जेजू निरंतर मागण्या आनी उपासा मरेफात देवाच्या संबंधान जियेता. तर आमी मागण्याची व्यक्ती जाता, देवाच्या संबंधान जियेता. आमकांय खंडीत जावन त्याच स्वाद मनान जियोंक साथ जातलें. तस्सो देव आमकां आशिर्वाद दिवं दी. आमी देवाच्या आत्म्याकाळ जियेवया. त्याच देवाक आमच्या जिविता मरेफात महिमा दिवया. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्व पुत देवा बापाक मंत आसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र विजयादवा सरेस्पर म्हणून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी तुका मागता तें आमकां करपणी मेळटलें म्हूण ताच्याच उदार मोगान तुवें आमकां बासयलां. तर तुज्या नांवाक आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुव्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावू. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्याच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश वांकलो. मनशा रुपा दिसत्या देवा वळखून आतां नान दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळ बारा सांगाती
तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. बापा, खरोच तुम पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सरम. तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आणि सासणी कराराचें रगत. पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. Bavarta so good purgatoviam. Senhor Jesus, तुझे मरण आम्ही स्मरता, तुझे पुन्हा जीवन को आम्ही पकडता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेका. बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे विडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कुडान रग सिमतले आमी सुमेस्ता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. स्वाद मनसो आत्मो रुता करूंक त्यास बापाची ससाय मी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राजम कायूं, तुझी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां मोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वीस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशा नत्रेक तेल्याक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्याच वरती पदवी महिमा तुजी इस्ताच्या सुस्ना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बावर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे पाप म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
स्तुती तुझी सदा निघाम गायता जालोय सोम्या मुसो आता तुझे थंय उल्हासता मुझ्या आता धरलाय म्हाका सावळे तुझ्या राता जेजू जेजू तू खंय येताय येतू दितू तुझी ससाय जेजू जेजू तू खंय येताय येतू दितू तुझी ससाय प्रार्थुव्याम. प्रितीवन बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिपी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें. हे तुझ्या मोगाचे येवजणे पासत वो दिन वचनेचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवान आटपलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशां पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचे नांव घेवन ह्या संवसारांची येवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेच नांव विश्वासान उसारून सरकार तुका ससनाच्या ससना वाकोवंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. दयेकन बसात. आयचे हे मिसाचे बलिदान आनी आमकां सर्वांक बरो संदेश दिल्ले ह्या जाग जावन आसात. फादर रुपेश प्रस्तुत बोंदेल फिरगजेंत सहाय्यक विकार जावन आपली सेवा दिवन आसात. फादर तुमकां जेजू बाळकाचे विस्तार आशिर्वादा आमी मागता. आज आमी प्रत्येक सावन युवा जाणां खातीर मागता आनी फाल्यां अक्रिस्तांव आनी क्रिस्तांव मदें बरो समाधान आनी बरें जिवीत जिवंक जाय जाल्लो कृपा आमी मागतले. ब्रेस्तारा दीस पिडेस्तांचो दीस. जर तर तुमच्या घरांनी कोणी अस्वस्थ जाल्लीं आसा तर तांच्या खातीर मागचो विशेष दीस. आनी प्रत्येक जावन सकाळीं 10:30 वरांचे मीस आनी सांजेर 6 वरांच्या मिसाचेर विशेष मागणी पिडेस्तां खातीर आसतली. आमच्या ह्या नोवेनाच्या दिसांनी कोणाक जर तर वासाप वाचूंक जाय तर ह्या 9 दिसांनी तुमची नांवां आमचो कॉयर मेस्त्री सैमाना कडेन दिवची. प्रस्तुत थंयसर कीबोर्ड खेळोन आसा ताका तुमची नांवां दिवची आनी खंयसर चान्स आसा जर तुमकां वाचूंक मेळटलें. आतां सर्व आमी उबी रावया आनी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद करूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आज प्रत्येक रितीन ह्या नव्या वेळार सक्कड युवा जाणां पासून आमी मागता. जो कोण युवा जाण आसा तांकां तांणी सक्कडांनी मुखार येवचें. प्रागाच्या बाळका जेजूचे नवेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. इश्ट जावन येयलो सर ताच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो. पिळागून दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवडलो. आतां ताच्या पवित्र बाण पळयता. मनशाक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. मोगाचनो ह्या जेजूच्या पांयां तळा आमी आयल्या. सर आमची मागणी त्या सवा त्याच बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. आज प्रत्येक रितीन आमी युवा जाणां पासून मागता आसतना तांचे पासून आमी प्रत्येक रितीन मागया तोच बाळूक जेजू
तांकां आदार दिवन दी तांचें जिवीत बऱ्या रितीक रुपीत करचें तसलें जिवीत तांकां फोव करून दी म्हण आमी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, आज आमी स्वदमन हाचे वयर नियाळ केलें. तें स्वदमनाचें तें फळ आमच्या जिवितांत आमी रुता करया. बरें एक जिवीत जियोंक तसो जेजू आमकां आदार दिवन दी म्हण आमी मागया. कुटुंबा वचत आमी मागया. जायती कुटुंबां कश्टोन आसा जावंक पुरो, जायत्या कुटुंबांत कश्ट दूख समस्या आसा जावंक पुरो. ह्या घडये ते सकड कश्ट दूख समस्ये आटाविटे त्याच जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. तसो जेजू आमकां गूण करूंक शकता, आमकां आशिर्वादांनी भरूंक शकता. जे कितें आमच्या कुटुंबांत उणेपण आसा, जे कितें आमच्या कुटुंबांत दोस्ता, भोगचें ह्या घडये त्याच जेजू बाळकाक आमी समर्पण दिवया. कित्याक तोच जेजू बाळूक आमकां गूण करून आपुडून गूण करता आनी आमकां आपुडून आमचें जिवीत तो रुपीत करता. तोच बाळूक जेजू साबारांक जिवीत दिल्लो, तोच बाळूक जेजू सकयल पिडा शिडा गूण केल्लो, तोच बाळूक जेजू मेल्ल्यांक जीव दिल्लो. तो आज आमकांय आपुडून गूण करूंक शकता. तर म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणी, त्याच जेजूच्या पांयां तळा आमी आयल्या. तोच जेजू आमकां राखून आसा, आमकां आपडून गूण करूंक शकता. कशें त्या स्त्रियेन 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवलो नासच्या त्या स्त्रियेन हांवें जेजूचें आंग वस्तूर आपोडल्यार पुरो हांव गूण जाता म्हळ्यार त्याच भावार्थान आनी बरोवशान तिणें जेजूचें आंग वस्तूर आपोडलें आनी ती गूण जाली. त्याच भावार्थान आनी बरोवशान आमी हांगा आयल्या. त्या जेजूक आपोडन आमी ताचे तावन गूण जावच्याक, ताचे स्पर्श आमच्या जिवितांत जावन एक बरें जिवीत रुपीत करच्याक आमी आयल्या. तर म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, आमचें जिवीत त्या देवाक आमी समर्पण दिवया, त्या जेजूक आमी समर्पण दिवया. तो जेजू आमकां आपोवन गूण करता, आमचें जिवीत नवें करता. तशेंच आमी मागया, जी कोण पिडेंत वळवळोन आसात, खंयची पिडा ती जावं दी, तकलेची पिडा, कुडीची पिडा, मोतीची पिडा, डिप्रेशन, गूण जायनातली पिडा, ही सर पिडा त्याच बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. तोच बाळूक जेजू आमकां गूण करूंक शकता. आमच्या भुरग्यां पासून आमी मागया, आमची भुरगीं शिकोवन आसा जावंक पुरो, कश्टोन आसा जावंक पुरो, जायते समस्ये तांकां फूड करूंक मेळटा जावंक पुरो, ते सगळे ह्या घडये त्याच बाळका जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमची वैयक्तीक मागणी त्याच बाळकाक आमी समर्पण दिवया आनी सांगात आमी म्हणया, ए भाग्यवन जेजू बाळका, तुजी सर पदवी पितऱ्या उगडां केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंकलो आसता. तुका पातयणेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमीन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. आनी देव सोपूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सोपूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सोपूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सोपूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक.
जेजू बळका आमचेर बिसावूं घाल आनी आयक आमचें मागणें. सांगात आमी म्हणया, हे अजांबाच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुर्तीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडून आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन भरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकारसून दी आनी इतल्या त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. कारण आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा आमे. जो कोण तरणाटी आसात, युवा जाण आसात, तेणी दया करून मुखार येवचें. तांचे पासत प्रत्येक रितीन मागणें आसतलें. दोळे आमच्या दांपया, आमचे दोनी हात आमच्या अर्द्याचेर आमी दवरया. त्या जेजूच्या पांया तळा आमी आयल्या. जो कोण म्हजे सरशी येता तरी त्या हातांनी पाटी वसोसना म्हळ्यार त्याच भावार्थान बरोवशान आज जेजू सांगात आमी आसा. मोगाच्या युवा जाणांनो, ह्या फाटल्या दिसांनी आमकां जायते कश्ट भोगूंक मेळना जावंक पुरो. काम नासतना कंगाल जाल्या जावंक पुरो, डिप्रेशन जालां जावंक पुरो, टेन्शन आसा जावंक पुरो, कुटुंबाचे आवय बापायचे जे कितें कश्ट तुमचे थंय आसा, ह्या घडये त्याच जेजूक आमी समर्पण दिवया. समर्पण दिया तुमचे कश्ट, तुमचे दूख, तुमचे आटाविटे, तुमचे टेन्शन, ते सगळे ह्या घडये त्याच बाळका जेजूक आमी समर्पण दिवया. तो बाळक जेजू आमकां सगळ्यांक आधार दिता, कृपेन भरता. आमकां सगळ्यांक त्याच बाळका जेजून राखला. आमी कंगाल जाली हांव जायते फावटी, पाड सवयो आमचे थंय आसा जावंक पुरो, आमकां जिवितांत चलवणी मेळना जावंक पुरो, पूण ह्या घडये हें सगळें आमी त्याच बाळका जेजूक समर्पण दिवया. कित्याक बाळूक जेजू आमकां सगळ्यांक जैत दिवंक शकता. ताकाय जाय पुरतें भोगूंक मेळ्ळें, ताच्या जिवितांत तेन्ना सवां आयलीं, पूण ताणें धैर्यान फूड केलें. स्वनियंत्रण ताच्या जिवितांत आसलें, त्या स्वनियंत्रणान ताणें जैत वेलें आनी आमकां सगळ्यांक ताणें सोडून लाभयली. तर म्हज्या मोगाच्या युवा जाणांनो, आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आमकां भोगूंक मेळटा. आमी अस्कत मनशां, त्या आमच्या सैमाचेर आमी जैत व्हरया. स्वनियंत्रणाचे देणें जेजू आमकां फोव करता. ताच्या लागीं आमी मागया, काकुळतीन आमी मागया. सोम्या जेजू, आमी सकट अस्कत मनशां, तूं आमकां आदार दिताय, आमकां बळ दिताय, कृपा दिताय. कशें तुवें तुज्या सैमाचेर, तुज्या त्या तेंत्या सवाचेर तुवें जैत वेलें, पवित्रात्म्याच्या बळान तुवें जैत वेलें. सोम्या, तीच पवित्रात्म्याची मजत आमचे थंय पाठय, आमकां हर एकल्याक तूं दी. सोम्या, ह्या घडी आमी मागता ह्या सर युवा जाणां पासत. सोम्या, तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां कश्ट येतना तूं तांच्या सांगाता राव. तांकां जिवितांत ती निराशी जाताना, तांच्या जिवितांत चलवणी येताना सोम्या तूं तांच्या सांगाता राव. तांकां सांगात दी. तांचे जिवीत तूं रुपीत कर. सोम्या, स्वनियंत्रणाचे फळ देणें तूं तांकां लाभय आनी तांचें जिवीत तूं तांकां रुपीत करूंक आनी तांचो फुडार बऱ्या रितीन रुपीत करूंक तुजी कृपा आनी आदार दी. आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बाळका जेजून केल्ल्या सर उपकाराक आमी सांगाता अर्गां दिवया. ए बो उदार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केल्या देवडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजो काकुळटी आमी वळणितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातळी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजापांच्या इमाची मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत.
सस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशीर्वाद. सुमे जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावूं, तुमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर रावूं, तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावूं, तुमकां वाठोरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावूं, तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रावूं, तुमकां आशीर्वाद दिवं. सो बापा आनी पवित्र आत्मे समेची येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. Mogal putra sobe, au par Maria chiru